प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयज सरी तुमच्या मुखार हांव येयला. म्हजें नांव जावन आहा पास्टर किशोर घाडी फ्रॉम कलांगूटच्यान. पण आयज आमी देवाचे उपस्थित आमी येयल्या. जेन्ना आमच्या देवाचे उपस्थित आमी येता तेन्ना आयज आमकां देव आमची भेट घेता. आयज ह्या विशयाचेर म्हाका उलोवंक जाय. आमचो योग्य निर्णय, रायट डिसिजन, हेजेर म्हाका आयज 2 शब्द उलोवपाक जाय. जेन्ना आमी निर्णय आमच्या जिवितान घेता, आमची दुविधा स्थिती जाता. आयज आमी म्हणटा की आयज आमी उजवी कडेन वचों काय दावी कडेन वचों, आयज आमी ह्या रस्त्यान वचों काय त्या रस्त्यान वचों, आमी शॉर्टकटान वचों की लाँग कटान वचों, ही आमची परिस्थिती आमच्या भितर. आमी एकटो वचों की हांव आमच्या कुटुंबाक घेवन वचों, कित्याक ही आमची खूब आमची दुविधा स्थिती आमच्या जिवितान घडोवन येता की आमी योग्य निर्णय घेवपाक आमकां जायना. की केन्ना केन्ना अशें जाता की आमी जेन्ना एक निर्णय सुद्दां घेतलो तर आमकां तो एक चुकल्या सारको दिसता. आनी खूब दिसांनी समजता की बाबा आयज हो निर्णय घेतला तो आपण चुकीचो घेतला. पूण कालच्या दिसाक जो आपण निर्णय घेतला तो आयज बदलूंक आमी शकना. जशें आमी धनुश्याचो बाण आमी सोडटा तशीच आमच्या देवाची उतरां आमी देवाचे आमी जे निर्णय घेतात ते आमचे जेन्ना एकदा निर्णय घेतलो तो चुकलो, त्या निर्णयाक आमी रडोन फायदो ना. प्रत्येक आमच्या माणसाचे हे निर्णय चुकतात. आनी आमी जेन्ना थोडे लोक घाई गडबडीन हे निर्णय घेतात आनी जेन्ना घाई गडबडीन निर्णय घेतात तेन्ना चुकतात. थोड्यांक कितें दिसता की दुसऱ्यांक विचारता सी 5 पर्यंत आपणाक सांग की म्हाजो निर्णय म्हाका घेवपाक जाय. आनी अशें करून आमी घाईन जे आमी निर्णय घेता ते खरोखरोच आमचे निर्णय चुकता. आनी आमी जेन्ना घाईन निर्णय घेता तेन्ना आमी बऱ्याच वेळा आमचे निर्णय चुकोवन आयज आमी त्रासान पडलेले आसता. ताका लागून आमी आमचे जे निर्णय आमी घेता ते योग्य निर्णय घेवपाक आमकां एक देवा कडेन आमी एक क्षमता, एक शक्ती मागपाक जाय. कित्याक दुसऱ्यांक आमी जेन्ना आमी थोडे दुसऱ्यांक दोश दितात, कित्याक आमी कितें म्हणटात आनी केन्ना केन्ना आमच्या डोक्यार आमी हात मारतात की हो निर्णय घेतलो आमी. आनी अशें आमकां खूब लोक आमकां दिसतात की आमी आपले चुकीचे निर्णय घेता पळय तेन्ना कितें जाता, सगळ्यांक एक दुसऱ्यांक विचारून निर्णय घेतात. आनी जेन्ना स्वताक निर्णय घेवपाक थोड्यांक ती शक्ती मेळना, ताका लागून आमी दुसऱ्यांक विचारून घेता. कित्याक जेन्ना आमी दुसऱ्यांक निर्णय घेवन तो चुकता तेन्ना आमी त्यांच्या दुसऱ्यांक आमी दोश दिता की बाबा ताका लागून आपूण हो निर्णय घेतलो. ताका लागून आमी कितें म्हणटा, अशें केलें तर बरें, तशें केलें तर बरें. आनी दुसऱ्याक दिवन जेन्ना दुसऱ्याचेर पातयेवन आमी जो निर्णय घेता तो केन्ना केन्ना आमचो चुकता. आनी आमी बऱ्याच वेळा आमी पश्चाताप करता. कित्याक आमकां आमच्या जिवनान ती क्षमता नासल्या कारणान आमचो हो निर्णय घेवपाक आमी खूब वेळा चुकता आनी आमकां तो पश्चातापता आमी. तशेंच जेन्ना जेजूक सेवा करपाची आसली तेन्ना ताका 30 वर्सां पूर्ण जाल्ली आसता. आनी जुन्या करारा प्रमाणे जर याजक आनी हो पास्टर जावपा आसा जाल्यार तुका 25 ते 30 वर्सां ही तुका जावपाकूच जाय. जेन्ना येशू क्रिस्त हो येहुदी आसलो आनी तो तेजे उलोवप, तेजे कपडे घालप हे सगळे येहुदीच्या रिती प्रमाणे तेजे आसताले. आनी जुन्या करारा प्रमाणे तो आनी तेजे जो करतालो जे रिती प्रमाणे सगळे तेणी कंप्लीट केल्ले. तेणी म्हणटा ते एकूच असो बायबलान आसा की जेजून केन्नाच पाप करूंक नासले. आनी पवित्र शास्त्र आयज एकट्यानूच हो पूर्ण केलेलो आसा आनी ताका तो पूर्ण करपाक जाय आसलो. आयज पास्टरान, प्रॉफेटान जावं डावीड राजान आयज कोणीच ह्या बायबलानसून हो करार जो आहा तो पूर्ण केल्लो ना, फक्त जेजून पूर्ण केल्लो आसता. आनी जेन्ना तो आपले सेवेचो जेन्ना सुरवात करता तेन्ना तेणीन 12 लोकांक वेचून काडलेले. लूक 6:13 म्हणटा आमकां त्या बायबलान. लूक 6:13 कितें म्हणटा ते पळोवया आमी. 6:13 म्हणटा, जेन्ना दिवस उजवाडलो तेन्ना शिश्यांक तेणी आपयले आनी तांकां 12 जाणांक तेणी प्रेशीत म्हणून अशें नांव दिल्लें आसलें. कितके 12 जाणांक तेणी वेचून काडलेले. कित्याक तो रायट डिसिजन ताका खबर आसली. जे आपणेन जो निर्णय घेतला तो एक बरोबर निर्णय घेतला की ते आपली सेवा करतले म्हणून. आयज आमकां पळयला तूं खुबश्या लोकांक, कच्च्या लोकांक तेणी वेचून काडले आनी तेणी पक्के केले आमकां सगळ्यांक. तेन्ना आमी तांकां वेचून काडले तशेंच देवान आमकां वेचून काडलें. इफिशियन 1:4 म्हणटा की तेणीन आमकां वेचून काडलेलें आसा. आयज आमकां तेणी वेचून काडलेलें आनी आमकां निवडलेलें आसा असो आमी एक कॉन्फिडन्स सांगूंक शकता की देवान आमकां वेचून काडलेलें आसा. आयज आमी शांत बसपाक जायना की आमी जें येशून आमच्या हातीन काम दिलां तें काम आमी फुडें व्हरपाक जाय. आयज जेजू क्रिस्त केन्नाच बॅड चॉयस करिनासलो, तो रायट चॉयस करीत आयज आमी त्या जेजूचेर आमकां भरोसा ठेवपाक जाय. आनी
जेन्ना देवाचेर भरोसो येता आनी भरोश्यान आमी चलपाक जाय. आयज थोड्या जाणांक हो भरवसो चलना की आमी देवाक स्विकारला की आमी ही रेस आमी फुडें वयतले काय ना वयतले. आयज आमी देवा कडेन आमी आमची शक्ती सामर्थ्य मागपाक जाय की आयज आमकां देवान संवसारांतसून आमकां सेपरेट केल्लें आसा आनी देवाचे राजवडीन आमकां तेणीन हाडलेलें आसा. आयज खुबशे निर्णय आयज आमी चुकता. जसर आमी एक दुकानांत गेले, एक 100 रुपया घेवन आनी 50चे सामान हाडलें आनी तेणी तर 450 दिले. आमी घेवन ते चलत रावले आनी आमी कितें म्हणटा, धन्यवाद देवा, आयज तुवें म्हाका स्वर्गाची दारां उक्ती केल्यो आशिर्वाद करपाक. पुणून आयज तुमकां सांगता हो चुकीचो निर्णय. तेन्ना आमकां सत्यता आमकां बाळगूंक जाय आनी जे तेणी ते सुबेज पयशे दिल्यात ते परत त्या दुकानदारा कडेन वचपाक जाय आनी ते आमी रिटर्न ताका करपाक जाय आनी ताका सांगपाक जाय, म्हाका हे आपुणून तुका 100 रुपया दिल्ले आनी तुवें म्हाका 450 हे तुजे परत घे. आनी जर तूं आमी तशेंच केलें, आयज 100 रुपया खातीर आमचो लाबाडीचो शिक्को आमचेर बसोंक शकता आनी आमची स्वर्गाची जी वाड आहा ती आमी चुकोवंक शकता. कित्याक आयज आमी देव आमी सत्यता, आयज आमी प्रार्थना करता, आयज आमी खूब पयसून आमी देवाची सेवा करपाक येता आनी देवाची धार्मिकता आमी पळयल्या. आनी जर आमी ह्या 400 रुपया खातीर आयज आमी लबाडी करीत, आयज आमचो स्वर्गाची वाड आमची बंद जावंक शकता. ताका लागून आमचो प्रत्येक आमी निर्णय घेता हो निर्णय आमकां रायट निर्णय घेवपाक आमकां जरुरी आहा. कित्याक जेन्ना घाई निर्णय आमी घेता तेन्ना आमचो निर्णय चुकता आनी आमची गडबडीन आयज आमी खुबशा त्रासान पडोंक शकता. ताका लागून आमकां योग्य निर्णय घेवपाक आयज आमकां जावपाक जाय आनी योग्य निर्णय घेवपाक आयज प्रत्येक आमकां भाव भयणांक आमी दुसऱ्यांकूय सांगपाक जाय की आमी कसो निर्णय घेता तो देवाक विसरून घ्या. आमी असो विश्वास दवरूंक जाय की आमचो निर्णय केन्नाच चुकचो ना. जेन्ना आमी चुकतात तेन्ना आमी त्रासान पडटात, तेन्ना आमी दुसऱ्यांक दोश दिवंक शकना. जेन्ना आयज आमकां संवसारांतले लोक आमकां गाडवावर बसोंक दिवचे ना आनी आमकां चलोकूय दिवपाक जायना. ताका लागून आमी योग्य निर्णय घेवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी योग्य निर्णय घेता आयज आमकां देव आशिर्वाद करता. आयज न्ही रायट डिसिशन घेवपाक आनी रायट निर्णय घेवपाक देव आमकां मदत करता. आयज जशें आमी जेन्ना लूक 14:7-9 म्हणटा, जेन्ना आमी खंयचे सभेन वयता, केन्ना आमी खंयच्या प्रोग्रामाक आमकां एक आमंत्रण येता, जे आमी लग्नाक वयता, जेन्ना आमी हेका वयता तेन्ना आमी एक निर्णय घेवपाक जाय. थोड्यांक फुडें बसपाची संवय आसा, थोडे मोठेपणान फुडें वयतात, थोडे आमी जे लग्न आसता तेन्ना लग्ना कार्याक तुमी त्या मेन सिटाचेर त्या मेन सीट कोणाक दिल्ले आसता, न्हवऱ्याक आनी न्हवरेक दिल्ले आसता. पुणून आयज आमी तेजेर बसूंक शकना. ताका लागून आमी प्रत्येक खंयचे मिटिंगेक वयता, प्रत्येक जे आमंत्रण दिता आमी आयज फाटीं बसपाक जाय. जेन्ना ते सांगता तेन्ना आमी फुडें वचोंक शकता. ताका लागून आमी स्थान आनी आमी निर्णय घेता तो योग्य निर्णय घेवपाक आयज आमकां देवान शक्ती दिल्या आनी ताकद दिल्ली आसा. आयज ताका लागून योग्य निर्णय घेवपाक आमकां जरुरी आसा. जशें आदम आनी हव्वान तेजो निर्णय चुकलेलो आसा. जेन्ना आमच्या जिवितान लायफ पार्टनर आमकां देवान दिल्यात तितून आमी खुशालकाय आसूंक जाय. लायफ पार्टनर हे संवसार जे आमकां लायफ पार्टनर आमच्या जिवितान देवान दिल्या ते ह्या संवसाराच्या कून सेपरेट आसा आनी आमकां कळपाक जाय की देवान आमकां एक सेपरेट केला. आदम आनी हव्वाचो निर्णय खंय चुकलो, ताका सांगलेलें की आदमाक सांगलेलें तें फळ खावं नाका म्हणून, पण तरी आसतना तेणी तें फळ जे हव्वान ताका हाडून दिवन तेंच्यांनी ती देवान जो आज्ञा केल्ली ती आज्ञा तेणीन मोडलेली आसा. कित्याक देव आमकां सांगता की हें करूं नाका तें करूं नाका, पूण आमचेर आसा आयज आमी कसो कितें निर्णय आयज आमी घेता तो. आयज रायट निर्णय घेवपाक आयज जर तेणी आदम आनी हव्वान आयज रायट निर्णय घेतलेलो आज ह्या संवसारांत पाप शासचे नासलें. पूण आयज ताका लागून किती तरी आज आदम आनी हव्वान जो निर्णय चुकीचो घेतलो आनी ह्या चुकीच्या निर्णया वरवीं आज किती तरी आज त्रास जाल्लेले आहा लोकांक. पूण आयज जेजू येवन आयज जेजून ह्या त्रासांसून आमकां वयर हाडलेले. ताका लागून आमी पळयत आत्म्या वरवीं देवाचो आवाज आमी आयकपाक जाय. तशेंच 1 सॅम्युएल 15:3-9 म्हणटा, शौलाक सांगलेलें देवान की जें कितें आहा तें राजाक मारून सगळें तें नाश करून परत यो म्हूण सांगलेलें. पूण 9 कितें म्हणटा, 9 उतरान बरयल्लें आसा की तेणीन ते बरे सारके घट आनी सारके पुश्ट जे प्राणी आसले तांकां तेणी थेयले आनी परत हाडले. पण देवाचें तेणीन आयकलें ना आनी तेणी ताका लागून आज देवान
सांगता तेन्ना आयकना तेन्ना खूब तो त्रासान पडलेलो आसलो. कित्याक एक शॉलाक सांगलेलें की सगळ्यांक मारून दियो म्हणून, पूण आयज आमी देवाकून आमी वयर वच अशी आमी एक प्रतिज्ञा करता. पूण आयज देव कितें सांगता, आयज आमचे कान आमी उक्ते करूंक जाय, आमचे काळीज तयार करूंक जाय. तो आवाज आयकून आयज आमी त्या उतरा प्रमाणे चलपाक. आयज शॉलान ही जी चूक केली, आज ती चुकीचे तेका एक फारीकपण तेका दिवचें पडलें. कित्याक तेणी देवाचें आयकूंक ना. देवान सांगलेलें तेका की ते सगळ्यांचो नाश करून दिया म्हणून. जेन्ना देव सांगता तेन्ना आयज आमकां आयकपाक जाय. आयज ते आमी अर्दे वचन जें आहा तें अर्दे आमी घेवंक जायना, पुणून आमकां फूल जे देवान उतार आमकां दिला ते उतार आमकां पुरे करपाक जाय. आयज शॉलान एक व्हडल्यान व्हडली मिस्टेक केली. कितें मिस्टेक केली? तेणी देवाचें आयकूंक ना आनी जे प्राणी जे मोठे मोठे ते सामके धष्टम पुष्टम आसले ते तेणी थेयले आनी ते देवानी चालले कारी तुका आपणें सांगलेलें म्हणटा की सगळ्यांचो नाश करून दिया म्हणून, आनी तूं हें कितें केलें? पूण आयज अशें करूंक जाय की आमी जे प्रत्येक देव आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे उतार सांगता त्या उतरा प्रमाणे आमकां चलपाक जाय. जेन्ना आमी उतरा प्रमाणे चलता तेन्ना देव आमच्या जिवितांत कार्य करता. खरोखर देव कार्य करतलोय बी. आनी तशेंच आनी 1 सॅम्युएल 17:17 म्हणटा, जेन्ना गोलायत सामको खुशाल आनी व्हडलो दरकाळे दिवन आयज इस्रायल देशाक कितें करूंक लागलो, आयज धमकी दिवंक लागलो कोण आसतलो आपल्या कडेन लडपाक आनी कोण येतलो आपल्या कडेन लडच्या खातीर. आयज ह्या गोलियाताची हे खंयसर चुकले जेन्ना 1 सॅम्युएल 17:41 म्हणटा, जेन्ना गोलियात लडोंक येयल्लो तेणी आपली जी शस्त्रां रडपाची शस्त्रां आसली तेणी आपलो सहाय्यक थेयलो आनी सहाय्यका वरवीं आयज तो हल्लोलो आसा. जेन्ना आमी युद्धाक वयता तेन्ना ते शस्त्र आमच्या हातीन आसपाक जाय. तशेंच आमी युद्धाक वयता आयज आमचे कडेन देवान थंयचो पवित्र आत्मा दिल्लो आहा आनी पवित्र आत्म्या द्वारे आमकां आमच्या जिवितान आमी कार्य करपाक जाय. आयज आमी कितें म्हणटा, जर आमच्या कडेन डिफिकल्टी येयली आमी म्हणटा दुसऱ्याक सांगता आमी प्रार्थना कर, म्हाज्या खातीर उपास प्रार्थना कर, की आमी कांय करिना, आमी दुसऱ्याक सांगता म्हाज्या साठी मागणी कर म्हणून. अरे देवान आयज आमकां पवित्र आत्मा दिल्लो आनी पवित्र आत्म्या द्वारे आयज आमकां कार्य करपाक जाय. आयज आमकां जे शस्त्र आयज आमच्या हातीन दिल्ले आहा देवान, आज त्या शस्त्रा वरवीं जे पवित्र आत्मा आमकां दिला ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां कार्य करपाक जाय. आनी शेवटी गोलायताक डावीद राजान हारयलो. कित्याक? तेणी खंयची चूक जाली, तेणी आपले शस्त्र काडून आयज सहायकाक दिले. आयज तशेंच आमच्या जिवितान कितें तरी आमचे कडेन डिफिकल्टी येता आनी व्हडली व्हडली परिस्थिती येता, आमी दुसऱ्याक सांगता प्रार्थना कर म्हणून, दुसऱ्याक सांगता आमी उपास प्रार्थना कर म्हणून, आनी आपूण करिना. तेका लागून आमकां उपास प्रार्थना करूंक जाय. आयज आमच्या जिवितान जे देवान पवित्र आत्मा दिला पवित्र आत्म्या वरवीं आयज आमच्या जिवितान आमी कार्य करपाक जाय. तशेंच एक स्टोरी आसा बायबलान श्रीमंत माणसाची. श्रीमंत माणूस येवन जेजूक म्हणालो, अरे जेजूक म्हटलें तेणी आपणाक जर आपलो शिष्य जावपाक जाय आपणाक कितें करपाक जाय. जेजून सांगलें ताका, जें कितें तुजे कडेन आसा तें सगळें विकून काड आनी तूं म्हाज्या फाटसून यो. पुणून ताका तें जमलें ना. तो परत गेलो. कित्याक? आयज तर तेणी अख्खी संपत्ती आपली विकलेली आसली, आयज तर तो जिखलेलो आसतलो. कित्याक? आयज जिखपाचो तो. पुणून आनी ह्या बायबलान सुद्दां एक वचन येतलेलें आसतें की जेजू क्रिस्ताक 13 शिश्य आसले म्हणून. कित्याक? पूण ह्या श्रीमंत माणसाचें नांव सुद्दां ह्या बायबलान ना. कित्याक? तो भियालो आनी गेलो. कित्याक? ताका ती विकूंक नाका आसली आपली संपत्ती. तशेंच आमच्या जिवितान जेन्ना देव आमकां आपयता प्रत्येक हाच्या कार्यक्रमाक आयज आमी पयलीं कित्याक पळयता, आमी पयलीं देवाक पळोवपाची गरज आहा. जेन्ना आमी देवाक पळयता देव आमच्या जिवितान कार्य करता. आयज हो श्रीमंत माणूस आयज ताका स्वर्गान केदी व्हडली संपत्ती मेळिल्ली आसती, तेजें नांव ह्या बायबलान आयिल्लें आसतलें. ताका लागून आमी जेन्ना निर्णय घेता तेन्ना आमी योग्य निर्णय घेवपाची गरज आहा. प्रत्येक जे निर्णय आमी घेता ताका लागून आमी देवा कडेन मागपाक जाय. प्रत्येक निर्णय आमी कसो कितें घेता आनी योग्य निर्णय घेवपाक आयज आमकां देव आमकां क्षमता दिता, सामर्थ्य दिता. आयज तशेंच आमी आनीक वाचूया 2 सॅम्युएल 11:1 तेन्ना दावीद राजा तेन्ना युद्ध आसलें तेन्ना युद्धाक आपूण वचोंक ना, दुसऱ्यांक धाडले, आपल्या सैन्यांक धाडले तेणी फुडें की युद्ध करा म्हणून, आनी हो आपूण फाटीं रावलो. एक्चुली कितें जाल्लें, दावीद राजान ह्या युद्धाक
फुडें वचोंक जाय आसलो, पुणून दावीद राजा गेलो ना, तेणी दुसऱ्या लोकांक धाडले. आनी शेवटी कितें जालें, दावीद राजा जसो गच्चीचेर भोंवतालो तेन्ना तेणी पाप केलें, तेणी बायलेक पयली आनी तेज्या जिवितान एक पाप येयलें. कित्याक आमी निर्णय घेता. आज तो दावीद राजा तर युद्धाक गेल्लो आसलो तर तो हें पाप करूंक पावचो नासलो. तेन्ना आमी जे एक निर्णय घेता, आयज आमचे कडेन देव आमकां एक क्षमता दिता प्रत्येक निर्णय घेवपाक. जशें आमच्या जिवितान कितें तरी आमी निर्णय घेवपाक आमी चुकता. आमच्या अभ्यासा खातीर जेन्ना आमी 10वी जाता तेन्ना आमकां निर्णय घेता आमी कितें, हांव कॉमर्साक वयतलो, आमी म्हणटा सायन्साक वयतलो. जेन्ना तो एक वर्स वयता आनी जेन्ना डिफिकल्टी जाता तेन्ना तो कॉमर्स सोडटा, सायन्साक वयता, सायन्साचे कॉमर्साक वयता आनी खंयचे ऑटोमोबायलाक वयता. अशे कितें तरी भुरगे आयज फसता कित्याक योग्य निर्णय घेना. ताका लागून आमी प्रत्येक निर्णय घेतना देवा कडेन आमकां विचारपाक जाय. आयज प्रत्येक देवाचो आवाज आमी आयकपाक जाय. देवान आमकां देवाचो पवित्र आत्मा दिला आनी पवित्र आत्म्या द्वारे देवाच्या आमच्या जिवितान देव कार्य करतलो. ताका लागून योग्य निर्णय घेवपाक आयज प्रत्येक भाव भयण देवा कडेन मागपाक जाय. आयज पळय कशें तरी आयज निर्णय घेवपाक चुकले. आयज शॉल राजा चुकलो, थंय बाबा गोलियात चुकलो, थंय दावीद राजा, थंय आदाम आनी हव्वा. आयज हे प्रत्येक निर्णय घेवपाक चुकले आनी कितें तरी निर्णया वरवीं आयज तांकां तें फारीकपण तांकां दिवचें पडलें. आयज प्रत्येक आमकां भाव भयणांक आयज आमी निर्णय घेता, आयज निर्णयाचेर आयज कार्य आमकां करपाक जाय. जसो आमी निर्णय घेता कामा खातीर आनी आमी काम घेता तेन्ना आमकां आयतारची सुटी मेळना आनी आयतारची सुटी मेळना कारण आमी आयतार सोडटा आनी आमी कामाक वयता. ताका लागून प्रत्येक आमी जें काम घेता खरोखरच आमकां आयतार सुटी आहा, देवाची उपस्थिती येवपाक काय ना हें आमकां पळोवपाक जाय. आयज आमी कितें करता, हांगा पगार कमी करून दुसरें काम सोडटा आनी त्या कामाक लागून आनी आमी देवाची उपस्थितीसून भायर सरता. जेन्ना आमी उपस्थितीसून भायर येता हो निर्णय आमचो चुकीचो आसता. कित्याक सैतान आमकां रावला सिंहा सारको रावल्लो आसा आमकां तो. कित्याक केन्ना तुका धरतलो आनी असो करतलो म्हणून देवाचे उपस्थितीन भायर हाडपाक आयज सैतान कितें तरी आयज आपल्यो वेगवेगळ्यो युक्त्यो तो आमच्या खातीर तो करता. पूण आयज आमकां स्थिर रावपाची गरज आहा. जो योग्य निर्णय आहा तो निर्णय घेवपाक आयज आमकां मदत करपाक जाय. आज कितें तरी निर्णय घेवपाक आमी चुकता. जेन्ना आमचे काजार आमी जावंक सोदता तेन्ना आमी कहें कितें आहा आनी कहें चेडू आहा कहो चेडो आहा हें आमी पळोवपाची गरज आसा. आयज थोडे खुबशे विश्वासी आयज भरकटलेले आहा, युवक लोक ज्यादा भरकटलेले आहा. आयज आमकां आपल्या कडेन कोण लग्न जातले, कोण आपल्या कडेन काजार जातले हे पळोवच्या खातीर आनी आमी जे कितें आयज जर विश्वासी मेळना नाल्यार आमी कितें करता, अविश्वासी कडेन आमचें नातें जोडटा. जेन्ना आमी अविश्वासी कडेन नातें जोडटा तेन्ना देव सुद्दां तितून खुशी आसना. ताका लागून आमकां प्रार्थना करून आमी योग्य निर्णय घेवपाक आयज आमी देवा कडेन मागपाक जाय. जेन्ना आमी देवा कडेन आमी मागता तेन्ना आमकां देव योग्य निर्णय घेवपाक आमकां मदत करता. तेन्ना आमी म्हणटा आमी अविश्वासी कडेन लग्न जाल्यार आमी ताका आपूण एक शिष्य बनतले ना. जेन्ना अविश्वासी कडेन आमी काजार जाता, जे लग्न जातात तेन्ना तोय बी तुका घेवन वचोंक शकता ह्या हेतूसलो. कित्याक तो अविश्वासी, ताका खबर ना तो तुका हेच्या खातीर लग्न जावच्या खातीर तो तुज्या कडेन जेजू कडेन लागीं येता, पूण तेज्या मनान ना आनी ताका लागून तो लग्न जाल्या उपरांत तो तुका फेलोशिपाक येवंक दिना आनी तुका ह्या देवा कडसून तो पयस दवरता. आज आमी प्रत्येक निर्णय आमी घरान घेता. आयज प्रत्येक घर घेवच्या खातीर आयज आमी जेन्ना आमची कुटुंब आसता, आई वडील आसता, आमचे भाव भयणां आसता आनी आमी बसून योग्य निर्णय घेवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी योग्य निर्णय घेता आयज देव सुद्दां आमकां आशिर्वादीत करता. आयज प्रत्येक आमकां तुमकां भाव भयणांक सांगूंक सोदता की आमच्या जिवितान जे आमी एक निर्णय घेता तो योग्य निर्णय घेवपाची गरज आसा. प्रत्येक भाव भयणांक निर्णय घेवपाक ही ताकद देव दितलो आनी प्रत्येकाक देवाचो आवाज आयज आमकां आयकपाक जाय. जेन्ना आमी देवाचो आवाज आयकता देव आमच्या जिवितान कार्य करता. आयज कितें तरी निर्णय आमचे चुकलेले आसा, आज ह्या निर्णयांक प्रत्येक आमी देवा कडेन माफी मागपाक जाय की आयज आमी निर्णय चुकला आनी ह्या निर्णयाचेर म्हाका कार्य करपाक तूं मदत कर म्हणून अशें आमी देवा कडेन मागपाक जाय. जेन्ना आमी मागता तेन्ना देव आमचें आयकता. देव आमची प्रार्थना आयकता. देव कित्याक प्रार्थना आयकता, जेन्ना देवाचें उतार म्हणटा जेन्ना 2 किंवा 3 मनीस जेजूच्या नांवान एकठांय जातात तेन्ना तेजी उपस्थिती आमच्या मदगांत आसता आनी जेन्ना तेजी उपस्थिती आमच्या मदगांत आहा तेन्ना देव आमचें आयकता. आनी ताका लागून आमी योग्य निर्णय घेवपाची गरज आहा. आमी एकामेकाक दोश न दिवन
पण एकामेकाक सजमणी घेवन आयज आमच्या घरान प्रत्येक आमी निर्णय घेता आमच्या कामा खातीर, आमच्या घरा खातीर, आमचो धंदो चालू करच्या खातीर. बाबा रायट धंदो आमी घेवपाक जाय आमच्या हातीन. ताका लागून आमी एकामेकाचें आयकपाक जाय. आनी जेन्ना कुटुंबान आमी निर्णय घेता आयज प्रार्थना करून देवाचो आवाज आयकपाक जाय. देवाच्या वचना प्रमाणे आयज आमकां चलपाक जाय. जेन्ना देवाच्या वचनाचेर आमी चलता तेन्ना देव आमच्या जिवितान कार्य करता. आनी एकत्रीत येवन हो निर्णय घेवपाची व्हडल्यान व्हडली गरज आहा. आनी पयतल्या आनी देवाची एक महिमा तूं घडोवन हाडटलो म्हण तुका आमी धन्यवाद. तुजो वावुरतलो देव आमच्या जिवितान कार्य करतलो. सदांच देव आमच्या वांगडा आसा. तेन्ना जेन्ना आमी देवाक उलो मारता देव आमच्या वांगडा आसा. पूण आमी म्हणटा सी आमी हो निर्णय घेतला खरो देव आहा, पूण ताका वेळ आहा आनी वेळा पयलीं देव आमच्या जिवितान कार्य करतलो. खरोखरोच आज हो मोठो व्हडलो व्हडलो देव आमचो जीव देव जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितान कार्य करता. खरोखरच आयज प्रत्येक निर्णय घेवच्याक आयज देव आमकां सामर्थ्य दितलो, तुजी शक्ती दितलो. आनी ह्या शक्तीन आयज निर्णय घेवपाक आयज प्रत्येक भाव भयण चुको नाकात. पूण आयज देवाच्या उतराचेर पातयेवन रावन आयज आमकां एक निर्णय घेवपाची खरोखरच जरुरी आहा. आनी जेन्ना आमी निर्णय चुकता तेन्ना आमी सगळे आमचे फुडले आयुश्य सुद्दां आमी आयुश्यभर आमी रडोंक शकता कित्याक आमच्या ह्या चुकीच्या निर्णया बद्दल. ताका लागून आमी योग्य निर्णय घेवपाची प्रत्येक भाव भयणांक एक ताकद देव ताकद दितलो. आनी प्रत्येक देवा कडेन आयज आमी देवाच्या उपस्थितीत बसपाक आमची खरोखरच गरज आहा. जेन्ना आमी देवा कडेन बसता तेन्ना देव आमचे कडेन उलयता देवाच्या उतरा वरवीं. ताका लागून आमी पवित्र शास्त्र वाचपाक जरुरी आहा की देव आमचे कडेन देवाच्या उतरा वरवीं आयज तो आमचे कडेन उलयता. थँक्यू.